देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. एलिया विशांत जर तर आमी पळोवंक गेल्यार ताणें बाल देवाचे पुजे विरोध तो झिजलो. म्हळ्यार मुर्ती पुजे विरोध तो झिजलो. ताणें इस्रायल लोकांक देवाची खरी वळख करून दिली आनी ताची मात्र स्तुती करूंक लोकांक शिकयलें. एलिया काळार ताणें जायतलीं अजापां केल्लीं. देवाचो क्रोध जळच्या दीस शांत करूंक बापायचीं काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडोवंक आनी जाकोबाची कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक तो वावुरलो. वय आनी लोक आनी लोकान ताका वळखूंक ना आनी ताका कशें लोकांक जाय तशें ताका उपयोग केलो आनी जेजेबल राणयेन ताका लगड काडूंक सोदलें. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो स्थान आदातार जो आयलो. सर्गीच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक तो आयलो. स्वताच्या कुशीन तो रावलो. पातकिजींनी बदलूंक सोम्या सरशीन घुवोवंक ताणें उलो केलो. हेरोदीन ताका जिवेशी मारलो. वय ही स्वताची शुभ वार्ता कोण परगट करूंक येता? देवाच्या राजाची बरी कोण परगट करूंक येता? तांकां ही नाका. शुभ वार्ता स्वताची शुभ वार्ता तांकां नाका. लोक कितें आशयता गे म्हळ्यार केवल आजापा मात्र. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश ते नेनात. पातकिजींनी सांडूंक तांकां नाका. केवल तांच्या रिती रिवाजा वरवीं देवाचे उतार तांणी निर्फळ करून घाला. देवाचो ताळो तांकां आयकना. तीं धर्म पाळटात. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो धर्म बांदूंक न्हय. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो कित्याक म्हणूनच लोक समजना. मोगाच्या भाव भयणीनो हें आमी जाणा जायचे. आमच्या पातका वरवीं देवाक आमचेर क्रोध आसलो. तो क्रोध निवरोवंक जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन म्हज्या पातका पासत तो मेलो आनी हांव जेजूचेर विश्वास दवरले वरवीं हांव देवाचो इश्ट जालो. ही स्वताची शुभ वार्ता परगट करतल्यांक आमी कशें पळयता? आमी कितले तांकां आयकता? कितले ह्या स्वताच्या शुभ वार्तेक आमी कान दिला. जर तर आमी कान दिला जाल्यार आमच्या जिविता वरवीं आमकां पळोवंक जाता. आमच्या कुटुंबात शांती समाधानान आमी जियेत्या. हेरांचो आमी मोग करते आशिल्ल्या आमच्या कुटुंबात जर तर आमी नदर घाल्यार आमचें जिवीत कशें आसा? आज आमच्या रिती रिवाजा वरवीं देवाचे उतार आमी निर्फळ केला. देवाच्या ताळ्याक आमी कान दिना. हे आमच्या जिविता मुखांतर आमकां पळयत. आमकां ह्या संवसारांत सेटल जावंक मात्र जायचे पूण देवाचो ताळो आमकां नाका. आमकां अजापां जायचे. आमकां अजापां जायचे. सुपर नॅचरली जावन देवानच सर्गार जावन देवून धाडी जाय म्हूण आमी चिंता. देवूच ह्या संवसाराक आयिल्लो. व्हडलें एक अजाप तूं आज जिवंत आसाय. हें एक व्हडलें अजाप. मोगाच्या भाव भयणीनो एलिया येवन जाला. स्थानाजुतार येवन जाला. जेजू येवन जाला. जेजू येवन तुज्या आनी म्हज्या पासत तो मरोणी जाला आनी जेजू परतून येता. परवा आमी जल्म जेजू क्रिस्ताचो जल्म आचारान करता पूण जेजू आनी परतून जल्म केना मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू आनी येवचें. कोण जेजू थंय आसात, कोण देवा थंय आसात तांकां तो आपूण व्हरून वेता. कोण ताचे थंय नात तांकां तो सोडता. तांकां उज्यान घालतात. हें तुमी जाणा जायचे. तुमचें जिवीत म्हज्या आनी तुमचें जिवीत आमी पवित्रपणान जिये जाय. जेजूच्या कुशीन आमी घुवा जाय. स्वताच्या शुभ वार्तेक कान दी जाय. स्वताच्या शुभ वार्तेक आमचें काळीज दी जाय. हो आमचो भावार्थ जावन आसा. जेजू परतून येता आनी म्हाका आपूण व्हरता. आमी थीर रावपा जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी तयार रावपा जाय. ह्या पासो तयार रावपा जाय. पेस्ता मारच्यांत आमोल पियोन्यान गम्मात मारूंक न्हय देवान आमकां विंचरलें. बगार जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक हांव तयार जायचें. आमेन.